एके वटेन काल लोक नरकासुराच्या नेटान आसले जाल्यार दुसरे वटेन कुडचडे बाजारात उजो लागलो। उज्याक लागून बाजारातल्या दुकानांचे व्हड लुकसाण जाले। उजो लागपाचे नेमके कारण अजून कळूंक ना। विक्रेत्यांचेर हावळ आयला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। एक वटेन आमी दिवाळी साजरी करपाक जाय म्हणून नरकासुराचो वध करतात आणि नरकासुरा वध करता आसतनाच एक काळाची घटना घडली ती म्हणल्यार कुडचड्यार जे मार्केट आसा, फुलांचे मार्केट आसा या बाकी मार्केट आसा, तेक तेकोन ही जी मार्केट आसात हांगा खंय तरी राती उज लागलो आणि हो उज असो लागलो की त्यांचो सगळो गोबोर जावन गेले कडेन आसा। हें जे मार्केट आसा हें कुडचड्यार आसा आनीक आमी कालच नरकासुराचो वध केला। खूब कडेन कॉम्पिटिशन आसली ती चालू आसतना खंय तरी ह्या मार्केटाक उज लागलो आणि हो उज जेन्ना लागलो त्या टायमार थंय पुलीस उबी आसले। ही जेन्ना त्या पुलिसेक कळली तेन्ना पीसी शाहरुख खान, पीसी कुणाल आणि पीसी संतोष शेळके आणि त्याच बरोबर थंयचो PSI जो आसा प्रमोद तारी हे ऑन द स्पॉट त्या जाग्यार गेले आणि त्यांनी फायर ब्रिगेडीक हेल्प केलो की उजो पालोवपाक। की इतलो उजो लागलो की पालोवपाक सुद्दां बरो मुश्कील आसलो आणि ही जी पायपां यूज करता उदकाची प्रेशराची फायर ब्रिगेड तांकां धरपाक सुद्दां त्या टायमार मनीस नासलो। तेन्ना ह्या पुलिसांनी कुडचड्या वयले जे पुलीस आसा आनी तितून भितर ट्रॅफिकेचोच एकटो आसलो तेणी ह्या पायपा धरून आख्खो उजो पालोवपाक खूब प्रयत्न केलो। तांकांय मायनर इंजरी जाले कडेन आसा। म्हणटकीर आमी दिवाळी साजरी करतना तेंचेर एक काळाचो घात आयले कडेन आसा। म्हणटकीर आमी सगळी तांकां सपोर्ट करचो म्हणून मागतात कित्याक आज जर आमी सपोर्ट करना जाल्यार हे जे आमगेले ट्रेडिशनल फुलकार आसात हे मुखार केन्नाय असली हें करपा येवपा ना। म्हणटकीर आमी ह्या हांकां हेल्प करपा जाय आणि तसोच हो उजो कसो लागला हेजी जाणीवकाय घेवपा जाय। आणि सद्या कुडचडे पुलीस जे आसा ते थंय आसात, कुडचड्या वयले फायर स्टेशन आसा ते त्या जाग्यार आसात आनीक सद्याक उजो जो आसा हो तेणी कंट्रोला हाडले कडेन आसा। आतां पळोवया ह्या उज्याचें कारण कितें मेळटा, शॉर्ट सर्किट मेळटा काय कित्या खातीर जाला हे पळोवचे पडटले। कसो उज लागला कितें खबर आसा? ना रे बाबा म्हाका खबर ना। हांव बंद करून घर गेले न्ही लोक फाटल्यान आसलो चड पयस न्ही म्हाका खबर ना। हात वर दिसान येता। तूं केन्ना कळ्ळें उज लागलो म्हणून? म्हाका 4 सुमार कोण फोन लायलो मागीर काय हाडना काय म्हूण मार्केट सगळें जळ्ळी म्हणून। तुगे कितें सामान आसलें? मुगे कणगां, नाल्ल, कारांदे, तेला बाटल्यो आनी हे आंबाडे मुगे सगळो वेपार रे बाबा। सगळो तितलो वेपार हाडलो हांवें काल 50,000 50,000 सुमार वेपार आसलो? हय हांवें 50,000 वेपार हाडलो। हांवें कांय चड विकूं ना रे बाबा। काल आयतारा बाजार भरलो न्हू वयर मागीर कोणाक 70 सकयल देंवतालो। कितले लाखांचे लॉस जालें? कितले नाका आनी म्हूण कशें कटय सद्या हांवें हातींतून पयशे दिवन 50,000 वेपार हाडले न्ही काल। मागीर पुरो फुलां आसलेलीं, सगळें सामान आसलेलें आनी बुतून दवरलेलीं। 10,000 फुलां घेतले काल हांवें। सगळें हांवें घर व्हरोंक पडटा म्हणून हांगाच दवरलेलीं। सगळें गेलें मागीर लुकसाणी भरपूर येयली म्हाका। कसो लागलो उजो कितें खबर आसा? ना आमकां कांय खबर ना। आमी घर गेले न्हू 2 सुमार 2 2:30 आमी कांय नासलें। आमी आज सकाळीं येयली न्हू। तुका कितले लॉस जाला? कितले हजाराचे लॉस भरपूर जाला। आनी मरे बाबा हांवें पयशे मरे हांगा दवरले। आमी तशें गडबडीन धांवले 5,000 आसले पयशे आसले इतून घालून दवरले कातरां भितर तेवूय गेले लास्ट आयदन का पयशे ते खबर पडून काल आमी जशें नरकासूर काल कॉम्पिटिशन आशिल्लें बस स्टँडार। सो आमी थंय आशिल्ले एक 2:45 सुमार अकस्मात बोवाळ जालो। बोवाळ जाल्लो सगळे लोक अशे धांवले पळयले। कोण तरी तेंच्यान पळयल्ले जे हांगासर उजो पेटलो। सो थंयच्यान लोक धांवले म्हणटकीर हांव रोखडो तांचे फाटोफाट हांवूय आयलो। हांवें फायर ब्रिगेड आशिल्ली, फायर ब्रिगेड रोखडी फायर ब्रिगेड भायर सरली थंयच्यान आनीक बाय द टायम म्हाका हार्डली तांकां थंयच्यान आनी एक 5 मिनट सुद्दां लागलें ना। उजो असो पेटलो सामको भरपूर जोरान पेटलो आनी कित्याक मेन म्हळ्यार प्लास्टीक आशिल्लें। प्लास्टिकाक लागून तो चड हें जालो भडकलो। कितले लॉस जाला अशें दिसता तुमकां? तुमी उलयल्या फायर लॉस मेन म्हळ्यार तांकां एक्चुली हांवें वायरींग सुद्दां तांकां फूल नवे करून दिलें, फॅनी सगळे घालून दिल्ले, लायटी घाल्ल्यो नव्यो। सो म्हाका दिसना शॉर्ट सर्किटान हें जाय तशें, कित्याक शॉर्ट सर्किटान हें जावना। खंय ना खंय काल आमी अशें आयकूं ना कोण उलयताले
नरकासुराच्या भायल्यान लोक येताले न्ही, सो मे बी कोण हांगा बसून सिगरेट वगैरे मारले आसतली आनी ते हाजेर पडले आसतले प्लास्टिकाचेर, सो ताका लागून हेका जावं शकता. आता तुम्ही म्हणले प्लास्टिक खूप असलेले तो म्युन्सिपाल्टीन काढून आणले ते प्लास्टिक म्युन्सिपाल्टीचे न्ही, ते प्लास्टिक खंयचे जे आपले स्ट्रीट वेंडर जे आसा आतां जे सोपो हे करता, सो ते कितें करता आपल्याला फ्रुट्स ती बकेट येता, ती बकेटां आशिल्ल्यान मागीर ते कितें करता रातचें दुकान बंद करून वता तेन्ना कितें तांकां तशी हांगा हें ना, हे फक्त सोंपे तांकां तशी बॉक्सांनी बाबा आपलो माल खंय तरी बाबा भितर घालून पॅक करून घर वचपाक, सो ते कितें करता घर वता तेन्ना ताजेर आपल्या पाजेर प्लास्टीक घालून ते घर वतात. कितें सीसीटीव्ही कॅमेरा बी कितें चॅक करतले तुमी? सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा, पुंडली शॉपार एक सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा आनीक आमी ताका सांगलां फक्त लायटी कनेक्शन दिवनी, कित्याक केबल हो मेन जोडिल्लो आसा ताका लागून लायटी कनेक्शन दितकच आमी ते DVR हे करून मागीर चॅक करतात. आमकां टोटल 2 फायर टेंडर लागली, एक आमची 12,000 लिटराची, तशीच एक आमची दुसरी आसा 8,000 लिटराची कॅपॅसिटीची जी व्हेकल आसा, त्यो 2 व्हेकल आमी यूज केल्यो. ह्यो 2 व्हेकल यूज करतना जशें हांवें पयलीं म्हटलें आमचे बंदोबस्त क्रू आसा तो एक 6 जाणांचो स्टाफ, फायर स्टेशना वयलो 6 जाणांचो स्टाफ, ताजे बरोबर आमचे काही कुडचडे फायर स्टेशनाचे तशेंच मडगांव फायर स्टेशनाचे जे ऑफ ड्युटी फायरमॅन आशिल्ले जे नरकासूर पळोवपाक आयिल्ले तांणी काम केल्लें, ताजे बरोबर पब्लीक आसा हेणें चड सपोर्ट केल्लो आसा. कारण तुमी काल जर पळयलें होज आमकां थंय व्हरपाक मेळनाशिल्ले, रोड ब्लॉक आशिल्ले, अशें आसतना पब्लिकान हेल्प करून होज जे आमी 4 होज आसा दे आर व्हेरी वेटेड, अशे होज लोकांनी सुद्दां हेल्प करून आमकां पालयल्लो आसा. आनी त्याच कारणां खातीर हो जो फायर जो आसा हांवें म्हटलें 20 मिनटांत, कारण 20 मिनटाचो टायमा भितर करप म्हळ्यार म्हाका दिसता खूब व्हडलें यश आसा. आनी हें जें यश आसा हेजें कारण आसा पब्लीक आनी बरें काम केल्लें आमचे प्रोफेशनल फायर फायटरांचे. आणि लॉस कितले अशें एस्टिमेट बी कितें जाला आसा? आमी आयज मॉर्निंग इन्स्पेक्शन केल्लें आसा, पूण अजून एस्टिमेटेड लॉस कळना, कारण तांणी कितें सामान दवरलेलें तांचें कितें जळां तें अजून कांय कळना. आमी इंडिविज्युअल पार्टी आसा, 20 शॉपां आसा, 20 पार्टी आसा, आमी 20 पार्टीक सांगलां तुमचे डिटेल आमकां जे लॉस आसा ते तुमी दिया, त्या प्रमाणे आमकां आमचो मुखाल्लो जो फायर रिपोर्ट आसा तो करपाक मेळटलो. आनी तांकांय जेन्ना क्लेम करूंक जाय तांकां आमी सांगलां इंडिविज्युअल पार्टी वायज तुमचे जे लिगल डॉक्युमेंट आसा जे म्युन्सिपाल्टीन तुमकां दिल्ले आसा ते अटॅच करून ऑनलायन सर्विसीस, कारण आमच्यो जितल्यो सर्विसीस आसा त्यो ऑनलायन आसा, ऑनलायन तेणी एप्लाय केलो की इमिडिएटली आमी आमचो मुखाल्लो प्रोसेस करतलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुजेफ शेख.